हॅलो फ्रेंड्स, आज हांव तुमकां चिंचोणे सेलासून कित कित कॉस्मॅटीक केलें तें हांव तुमकां दाखयतां. सो हांवें फेस मेकअप स्पंज केल्या ह्यो 50 रुपीजांच्यो. सो ऑलमोस्ट कितू येयल्या त्यो दाखयता. 2 रावंड दिले आनी 2 त्यो स्क्वेअर टायपाच्यो आनी 2 त्यो रावंड आहाय. सो सगळे म्हूण 6 आहाय. सो तुमकां मेकअप करपाक बऱ्या पडटाय. ओके, आनी हांवें काजल गेला कलरसेन्साचे कंपनी मेबलायन कंपनीचे. सो तें बरें येता 24 hour लास्ट डीप ब्लॅक कलराचे. आनी थँक्यू. हो प्रायमर गेला 24 hours हेजो. आनी जार्मार कंपनीचो. ओके, मागीर हांवें कन्सिलर गेला होते हुडा कंपनीचो. ओके, आनी मागीर हांवें ते लिप लायनर गेला ब्लॅक 2 in 1 तो लिप प्लस आय पेन्सिल ती बरयला आहा तेजेर. मागीर हांवें ब्रश गेल्या हे मेकअप ब्रश ते मेकअप ब्रश थंय आय शॅडो करपाक. आनी हें हांवें मॅकाचें मॅक कंपनीचें हांवें फावंडेशन गेलां. हें बरें आहा. सो 650 आहले, सो 600 दिलां. आनी म्हगे स्किनी प्रमाणे गेल्या मिडियम हें. सो हेंगसून प्रेस करपाचें आनी हाती लायन तुगे रब करून तुवें मस्त हें करपाचें, उजा करपाचें. ओके, आनी हें हांवें ब्लश गेलें. ब्लश मुको आहलें पूण तरी पूण हांवें गेलें म्हाका उगडास न्हू. सो हांव हें ओपन करून दाखयता. 4 हें आहाय तितून ब्लश. सो ओके, सो हांवें इतलें गेलां. म्हाका मेळना तें मेन थींग म्हणल्यार तो कावंटर. आनी कावंटर एक मेळना म्हाका. सो तें हांव ऑनलायन ऑर्डर करतलो. ऑनलायन रिजनेबल आसताय आनी हें बीन ओके आहाय प्रायजीस. सो लायक आनी सबस्क्रायब. थँक्यू.